Numbers 22, the prophet who couldn't curse what God blessed. In Book of Numbers chapter 22, the story shifts from Israel's journey in the wilderness to a spiritual battle happening behind the scenes. Israel is camped near Moab. They haven't attacked anyone, yet fear spreads like wildfire. Balak, king of Moab, is terrified. He has seen what Israel did to the Amorites. He knows he cannot defeat them by military strength. So he tries something different. Instead of sending soldiers, he sends for a prophet. He calls Balaam, a man known for spiritual power. A man believed to control blessings and curses. Balak's plan is simple. If I can't defeat them physically, I will defeat them spiritually. But here is the powerful truth of this chapter. You cannot curse what God has blessed. Even though Balaam is tempted by honor, money, and influence, God makes one thing clear: Israel is blessed. No king, no prophet, no curse can reverse what God has declared. And then comes one of the most unusual moments in the Bible. A donkey sees what a prophet cannot. An angel blocks the road. And God opens the mouth of an animal to correct a man. This chapter is not just about Balaam. It is about hidden spiritual battles. The danger of loving reward more than obedience. How God protects his people even when they don't see it. And how God can use anything, even a donkey, to get our attention. If you've ever wondered, can someone curse my destiny? What happens when money competes with obedience? Does God protect me from dangers I can't see? Numbers 22 answers all of that. This is not just a story about a talking donkey. It is a warning about divided hearts, and a powerful reminder. When God blesses you, no man can undo it. Let's dive in. Let us listen to this chapter in Gon Kankani. लोकगणतीच्या पुस्तकावेलो वाचप 22 इस्रायल पर्जा तांच मारून फुडें सरली आनी तिणें मोआबाच्या उंच जाग्याचेर जॉर्दानाचे उदेंतेक आनी जेरिको मुखार आपले तोंबू मारले. मोआबाचो पातशाय बाळाक, जिपोराचो पूत, इस्रायल पर्जेन आमोरितांक कितें केलां आनी ताचें बळ केदें तें बरें जाणो आसलो. देखून तो आनी सगळी पर्जा बारीक कापली. मोआबाचे पर्जेन मिदियानाच्या मुखेल्यांक म्हणलें, एदोम व्हडलो लस्कर आमचे भोंवती सगळ्यांचो भस्म करून सोडटलें. चरवाच्या मैदानार एक पाड्डो खाता आनी माडयता ते पोरी. तर बालाक पातशायन बालामाक आपोवंक मनीस धाडले. वो बेओराचो पूत आनी पेतोर गांवांत, आमावच्या राष्ट्रांत युफ्राटेस नदीशी रावतालो. त्या मनशांनी बालामाक बालाक पातशायचो हो निरोप हाडलो. हांव तुका कळीत करता की इजिप्तांत थावन एक राष्ट्र हांगा आयला. हो लोक सगळ्याक शिपडला आनी आमचो गांव आपल्या ताब्यांत करूंक दाड घालता. ते आमच्या परस जायते चड आसात. तर उपकार मागता हांगा ये. म्हजे खातीर आनी तांचेर शिराप घाल. तेन्ना आमच्यान तांचें जैत व्हरून तांकां हांगाचे धांवडावंक जातलें. तूं आशिर्वाद दिताय तेन्ना लोकांक आशिर्वाद मेळटा आनी शिराप घालताय तेन्ना शिराप लागता. तर मोआबाच्या आनी मिदियानाच्या मुखेल्यांनी
तो शिराप घालून पयशे व्हेले. ते बालामाशी गेले आनी बालाकाचो निरोप दिलो. बालामान तांकां म्हळें, हांगा वस्तेक रावात आनी सर्वेस्पर म्हाका कितें सांगता तें तुमकां कळीत करीन. म्हणटच ते मोआबाचे मुखेली बालामाशी रावले. देव आयलो आनी बालामाक ताणें विचारलें, तुजेशी रावतात ते मनीस कोण? ताणें जबाब दिलो, मोआबाच्या बालाक पातशायन तांकां धाडल्यात म्हाका सांगचे खातीर की इजिप्ताक थावन हांगा एक पोरसां आयल्या आनी सगळ्या गांवाक शिंपडल्या. तांचे विरुद्ध झुजून हांगाचे तांकां धांवडावंक तांचेर शिराप घाल म्हूण तो म्हाका सांगता. देवान बालामाक म्हळें, ह्या मनशा बराबर वचूं नाका आनी इस्रायल पोरचेचेर शिराप घालूं नाका, कित्याक म्हजो आशिर्वाद तांचेर पडला. दुसरे सकाळी बालाम बालाकाच्या निरोप्याशी गेलो आनी तांकां म्हळें, तुमी घरा वचात. तुमचे बरोबर वचूंक सर्वेस्परान म्हाका मना केला. ह्या प्रमाणे ते बालाकाशी परतून आयले आनी बालाम येना म्हूण ताका सांगलें. तेन्ना बालाकान आदल्या परस अदीक आनी व्हरते मनीस बालामाशी धाडले. हे गेले आनी बालामाक हो निरोप दिलो, हांगा येवंक तुमकां कोणूच मना करूं नये. उपकार मागता. तुका बरी मजुरी दितलो आनी सांगताय तितलेंय करतलो. म्हजे खातीर मातसो हांगा ये आनी हे परजेचेर शिराप घाल. पूण बालामान जबाब दिलो, बालाकाच्या राजमाल्यांत आसा तितलेय रुपे आनी भांगार म्हाका दिलय जाल्यार ल्हान वस्तूंनी लेगून म्हज्या सर्वेस्परा देवाचो कायदो म्हज्यान केन्नाच मोडूं नजो. पूण उपकार मागता, हेर मनीस हांगा वस्तेक रावलोले तशे तुमी रावात. घडये सर्वेस्पर म्हाका आनीक कितें सांगूंक सोदीत तें गमतलें. ते राती सर्वेस्पर बालामाशी आयलो आनी ताका म्हळें, हे मनीस तुका आपोवंक आयल्यात जाल्यार तयार जा आनी तांच्या बराबर वच. पूण हांव तुका सांगता तितलेंच करतलोय. तर दुसरे सकाळी बालामान आपल्या गाडवाक तयार केलें आनी मोआबाच्या मुखेल्या बराबर गेलो. बालाम वचूंक भायर सरलो म्हूण सर्वेस्पर रागार जालो आनी तो आपल्या गाडवार बसून दोगा चाकरां बराबर वेतालो तेन्ना सर्वेस्पराचो दूत मोदेच रस्त्यार ताका आडावंक रावलो. गाडवान त्या दुताक पळयलो आनी हो एक तोरसाद घेवन उबो आसलो. म्हणटच ते गाडू आपली वाट सोडून शेतांतल्यान धांवलें आनी बालामान ताका बोडोवन परत रस्त्यार हाडलें. तेन्ना तो दूत एके अशीर वाटेर उबो रावलो. दोनूय वाटांनी दाका मळे आसले. उजवे आनी दावे वाटेन दुरीग आसले. दुताक पळोवन गाडू दुर्गाक झरकटून गेलें आनी बालामाचो पांय फातरांनी चिड्डलो.
तर बालामान गाडवाक परत बडयलें. आनी एक पावट तो दूत रस्त्यार फुडें वचून रावलो. आनी जागो इतलो उशीर की एकेय वाटेन मुखार वचूंक सुटो नासलो. हे पावट दुताक पळोवन गाडू गोट्टेलें. बालाम एकदम रागार जालो आनी ताणें गाडवाक बडोवंक सुरू केलें. तेन्ना सर्वेस्परान गाडवाक उलोवचें देणें दिलें. आनी ताणें बालामाक म्हणलें, हांवें तुका कितें केलां? कित्याक म्हूण तुवें म्हाका 3 पावटी मारलें? बालामान ताका जबाब दिलो, कित्याक तुवें म्हज्यो मस्कऱ्यो केल्यो. म्हजे कडेन तोरसाद आसली जाल्यार तुजो जीव काडटलो आसलो. गाडवान तरी म्हणलें, सगळ्या तुज्या जिवितांत म्हजे पाठीर बसून गेलाय तेंच गाडू न्हय हांव? ह्या आदी केन्नाच हांवें तुका अशें केलां जायत? ना, ताणें जबाब दिलो. तेन्ना सर्वेस्परान बालामाचे दोळे उगडले आनी वाटेर आपल्या हातान तोरसाद घेवन उबो आसलोलो देवदूत ताका दिश्टी पडलो. आनी बालाम धरणीर सरपटलो. तेन्ना दुतान ताका विचारलें, तुवें कित्याक गाडवाक 3 पावटी मारलें? हांव तुजी वाट आडावंक आयला कित्याक तुवें हे वाटेन येवचेंच न्हय आसलें. पूण तुज्या गाडवान म्हाका पळयलो आनी 3 पावटी तें कुशीन सरलें. ताणें तशें करूंक ना जाल्यार हांव गाडवाक वचूंक दिवन ताका मारतलोच आसलो. बालामान जबाब दिलो, हांवें पाप आदारलें. तूं म्हाका आडावंक रस्त्यार उबो जालोय म्हूण नकळो जालो. पूण हांव कितें करताय तें तुका वांकडें दिसताय जाल्यार हांव परत घरा वेतां. पूण दुतान ताका म्हणलें, ह्या मनशा बराबर वच, पूण हांव सांगता तितलेंच करतलोय. ह्या प्रमाणें बालाम बालाकान धाडलोल्या अधिकाऱ्यां बराबर गेलो. बालाम येता म्हूण आयकून बालाक ताका आर शारांत मेळूंक गेलो. हे शार आर्नोन नदीचे देगेर आसलें आनी मोआबाचे शिमेर. बालाकान विचारलें, पयले पावटी तुका हांवें आपोवंक धाडलोलो तेन्ना कित्याक आयलो ना? फावो ती मजुरी तुका दिवचो ना म्हूण बी समजलोय? बालामान जबाब दिलो, पूण हांव आयलाच न्हय. म्हजेच पदरचें हांवें कांयच म्हणोंक जायना म्हूण तूं तर जाणय न्हय. देव म्हाका सांगता तितलेच मोज्यान तुका सांगूं येत. तर बालाम बालाका सांगाता उजोत शारांत गेलो. हांगा बालाकान गोरवां आनी मेंढरां मारलोलीं. आनी बालामाक आनी ताचे बरोबर आसलोल्यांक तातले थोडें बोव मांस दिलें. दुसरे सकाळी बालाकान बालामाक बामोत बाल म्हणटात थंय व्हेलो. हांगा तावन बालामाक थोडोसो इस्रायल लोक दिश्टी पडटालो.